मिडिया मेनस्ट्रीम मिडिया सगळ्यांक येवकार. आमी गोंयचे राखणदार जो फ्रंट आसा तांच्यांनी आयज तुमकां सगळ्यांक प्रेस कॉन्फरन्साक आपयल्ली आसा. हो प्रेस कॉन्फरन्स जो आसा पळय हो 2026 जावपाचो आशिल्लो. ताच्या पयलीं हांव आमच्या टिमीक इंट्रोड्यूस करता. आमचे सायडीक आसा प्रसाद हरमलकर, गोंयच्या राखणदाराचो जीपी मेंबर, दिलबार बाब टिकलो, संजय बाब, राजू बाब, क्रिश बाब, सोहेल बाब आनी कितेंच बाब. आज आमी गोंयचे राखणदार हे परत एकदा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक लागून आयिल्ली आसात. 28 तारखेक 28 सप्टेंबर 2025 ह्या दिसा भगतसिंग दिसा आमी गोंयच्या सगळ्या सोशल एक्टिविस्ट जावं, एनवायरमेंटलिस्ट जावं, ग्रुप्स जावं, NGOज जावं, लॉयर्स जावं, जितले लोक गोंयांत आसा जे गोंय साल्वार करपा खातीर, गोंय प्रोटेक्ट करपा खातीर राखणदारा भशेन उबे रावतात आनी राखणदाराचें काम करतात, तांकां फेलिसिटेशन प्रोग्राम जावपाचो आशिल्लो मेनेजीस ब्रागांजा हॉलांत. पण सगळ्यांक खबर आसतलें की 18 सप्टेंबराक 10 दीस पयलीं म्हजेर हल्लो जालो आनी काही कारणां खातीर आमी डिसिजन घेतलें आनी आमच्या टिमीन डिसिजन घेतलें की हो प्रोग्राम जो आहा पळय तो आमी फुडें करपाचो म्हणून. तेव्हा आमी 23 दीस हॉस्पिटलांत आशिल्ले ताका लागून हांगासर करपाक फुडें वचपाक मेवलें ना. सो आज परत एकदा आमी तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता की 14 जून 2026 ह्या दिसा आयतार आसा आनी हो दीस जावन आसा वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे. ह्या दिसा आमी डिसायड केल्ली आसात की गोंयचे सगळे गोंयांत जे काम करता ते ग्रुप्स, इंडिविज्युअल्स, एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट, लॉयर्स आनी वेगळे वेगळ्या कॅटेगरीन आशिल्ले जे गोंया खातीर वावुरता तांकां आमी फेलिसिटेशन प्रोग्राम्स दवरलो आसा. आनी हो फेलिसिटेशन प्रोग्राम जर तर करपाक जाय जाल्यार आमी सजेशन्स घेतले. आमचे नॉमिनेशन जातले अक्रॉस गोवा. नॉमिनेट करपा लागून आमी फॉर्म्स आउट करपाचे आसा. प्रत्येक कॅटेगरीन जी आसा पळय ते नॉमिनेशन्स वतले. आमचे 3 कॅटेगरीज जे जावन आसात. हे कॅटेगरीज आमचो संजय बाब तुमकां इंट्रोड्यूस करतलो हे कॅटेगरीज. हो राखणदार अवॉर्ड्स, हो राखणदार अवॉर्ड्स जो आसा हो बेजिकली प्रत्येक मनशाच्या घरांत जे आयज आमच्या वांगडा आसा पूण तांकां सुद्दां फेलिसिटेट करपा लागून हो राखणदार अवॉर्ड्स आसा. आनी जे मनीस आयज लढून सॅक्रिफायस जाले ते आयज आमच्या मुखार ना, तांच्या फॅमिलीकूय आमी आपोवन रेकॉग्निशन्स दितले. अशे गोंयचे कॉर्नर जे लोक आसात जे करंटली फायट करतात तांकां आमी फेलिसिटेशन त्यांचे रिकॉग्निशन आमी फेलिसिटेट करतले. आमचो वेन्यू जो आसा तो आमी बिग हॉल, बँक्वेट हॉल, खंडोळा, मार्सेल, सावयवेरें रोड, गोवा. मार्सेलान वता ते सायडीच्यान आमकां हो हॉल आसा आनी ह्या हॉलान आमचो इव्हेंट जातलो. इव्हेंटाचो टायमींग 9 to 4 PM हो इव्हेंट कंटिन्युअसली जातलो. आमी अप्रॉक्सिमेटली अरावंड 100 अवॉर्ड्स, रेकॉग्निशन अवॉर्ड्स जे आहा पळय इन्क्लुडिंग ऑल द कॅटेगरीज हे आमी दितले बेस्ड ऑन द रिकमेंडेशन फ्रॉम द पीपल ऑफ गोवा. सो गोंयच्या सगळ्या लोकांक हांव मागतां जेन्ना ही फॉर्म्स सर्क्युलेट जातली ते फॉर्म्स तुमी भरून, नॉमिनेशन फॉर्म्स भरून तुमी प्रत्येक जाणांनी आमकां रिप्लाय दिवचो. सोशल मिडियाचेर आमचे कॅम्पेन्स आमी करपाचे आसात. सिन्स दीस इव्हेंट इज क्राउड फंडेड म्हणजे लोकांनी घडयल्लो इव्हेंट थ्रू पिपल्स कॉन्ट्रिब्युशन. सो हे आमी लोकांनी घडयल्लो इव्हेंट म्हणजे लोकां कडल्यान कॉन्ट्रिब्युशन्स घेतले. आमी आमचे सोशल मिडियाचेर जे आमचे QR कोड्स आसा तोवूय सर्क्युलेट करतले. प्लस वेल विशर्स जे आसा जांकां स्वताचे हितून कोणी स्टेज ऑर हॉल ऑर एनी कायंड ऑफ फूड हें जे कोण करपाक सोदता इंडिविज्युअली तांच्यांनी आमकां अवश्य कॉल करचें.
we will take their small token of contribution from them also. आमी वो प्रोग्राम जो आसा वो वेल इन एडवांस एक म्हयनो पयलीं आमी वो अनाउंस करता, कित्याक आमकां वो प्रोग्राम आसतना दुसरे आनी खंयचे प्रोग्राम्स हातून ओवरलॅप जावचे न्ही आनी हो प्रोग्राम बरे भशेन सगळ्यांचे पार्टिसिपेशन आसचें, ताका लागून आमी वेल इन एडवांस एक म्हयनो पयलीं आमी हो अनाउंस करता. ह्या हेतून आमकां वेगळे वेगळे कॅटेगरीज जे ग्रासरूट लॉयर्स, एक्टिविस्ट, यूथ लिडर्स, डिजिटल अवेरनेस क्रिएटर्स, NGOs, हे डिफरंट जे आनी पिपल्स मुवमेंट, मार्टर्स, ह्या कॅटेगरीन जे लोक आसात तांच्यांनी आमकां प्लीज रिक्वेस्ट करतात, तांच्यांनी नॉमिनेशन्स भरून तांच्यांनी नॉमिनेशन फॉर्म्स आयदर WhatsApp थ्रू करचे, आमचे ऑनलायनूय वेबसायट जी आसा पळय ती आमची शेअर जातली व्हेरी सून. सो रिक्वेस्टिंग एवरीवन, आनी हे सजेशन्स आनी रिकमेंडेशन करतना डिटेल्स घालप हे खूब इम्पॉर्टंट आसा, बिकॉज वी आर गोइंग टू गिव द सर्टिफिकेशन्स. सो हे सर्टिफिकेशन दिता आसतना करेक्ट नांव येवप खूब गरजेचें आसा. सो तिसरी गजाल म्हणटा ती आमी हें जर करतले जाल्यार आमकां व्हॉलेंटियरांची अक्रॉस गोवा कोण व्हॉलेंटियरींग करूंक सोदता स्वता जावन जाल्यार अवश्य तांच्यांनी आमकां कॉल करचें, बिकॉज दीस इज द पॅन गोवा अवॉर्ड सेरेमनी आनी हे आमी ना इव्हेंट एजन्सीक दितले, आमी स्वता जावन गोंयचे राखणदार टीम आसा, प्लस वी वील टेक सपोर्ट ऑफ डिफरंट NGOs अँड वी आर गोइंग टू मेक दीस थिंग पॉसिबल. सो सगळ्या मिडिया भावांक हांव इतलेंच मागता, तुमी आमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट केल्लो आसात. गोंयच्या हिताक लागून जेन्ना उबे रावतात, एक बारीक मनीस सुद्दां त्या मनशाक सपोर्ट करपा लागून तुमी उबे रावले आसात. गांवांनी प्रोटेस्ट करता तेन्ना एका कॉर्नरा वयल्यान दुसऱ्या कॉर्नरा कडेन वता तुमी आनी तेन्ना तुमी कवरेज दिता, आनी तेकाच लागून आमकां तेंचे कडेन तांकां सपोर्ट करपा लागून आमकां वचपाक लागून ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. त्याच भशेन हे जे काम करतात, खरे राखणदाराचें काम करतात, ते तुमचे एक पाठिंबो आसा, तुमच्या मिडियाचो पाठिंबो आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या मिडिया चॅनल्स आनी हेतून ह्या इव्हेंटाक सक्सेस करपा खातीर आमकां तुमचो आदार लागतलो, आमकां प्रमोशन्साचो आदार लागतलो, कित्याक तुमच्याच मिडियमांतल्यान आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. सो हांव फुडें आमचो प्रसाद बाब ताका म्हणटा तांची दोन उतरां तांणी मुखार दवरची. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार, मागीर म्हाका येवकार. प्रेस बांधवाक चड करून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ल्हानशें आमी एनावन्स केलें फक्त एक 2-3 वरां पयलीं आनी येदे मोठे संख्येन तुमी येयले म्हणून खरेंच तुमचे आभार मानता. देव बरें करूं तुमकां. 2020 ह्या वर्सा गोंयचे राखणदार हो एक पॉलिटिकल एंड सोशल मुवमेंट स्टार्ट जालो आनी रामान सांगला ते भाशेन ह्या सोशलिस्ट म्हणजे सोशल लोक जेणे कोणें बरे मागपी गोंयचे आसा पळय तेंच्यांनी एक आव्हान केल्लें जावं एक निश्चय घेतलो की गोंया खातीर जे कोण झगडटा, गोंया खातीर जे कोण आपलो टायम दिता, वेळ दिता, बळ दिता, आपलो खरेंच आपलें सगळेंच कितें गोंया खातीर पळय सॅक्रिफायस करता तांचें रेकग्निशन करपाक. आनी खरेंच आयज अशें सद्या आसा की प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक विलेजीन, प्रत्येक सिटीन एक ना एक प्रॉब्लेम येत आसा आनी त्या प्रॉब्लेमाक धाडस दिवपाक, त्या इश्यूक धाडस दिवपाक कोण ना कोण फुडें सरता. पूण अशें आमी पळयलां की ते इश्यूचो काबार जातकूच सगळे विसरतात आनी अशें जाता की जे कोण गोंया खातीर झगडटा, तांकां कोणाक गोंयाचो प्रेम आसा, जे कोण राखूंक सोदता, जे गोंयच्यो जमनी गोंयच्या लोकांक जावं सादेपणान वचून पळयशी जाल्यार मनीसपण सांबाळपाक कोण सोदता, कम्युनिटी सांबाळपाक सोदता, सगळे एकठांय हाडपाक सोदता आनी कम्युनिटीक जावं लोकांक इन्स्पायर करता पळय त्या मनशाक आमी सदांच विसरून वयता. तर टायम गेल्लो आसा पूण इट इज बेटर लेट दॅन नेवर. ह्या रामान सांगता ते भशेन 14 तारखेक जुनाचेर BP हॉलांत आमी मोठो एक कार्यक्रम करूंक सोदता, जेन करून जे मनीस गोंया खातीर वावुरल्या, जे मनीस आजून पासून गोंया खातीर झगडल्या, आपलो जीव पासून थोड्यांनी कोणाक दिला पळय, तांकां रेकग्निशन म्हणजे तांकां वालोर दिवपाक, तांकां एक एप्रिसिएशन करपाक, कित्याक
तेणे जे पळय आपलें कंट्रिब्युशन केलां लोकांक एकठांय केल्या तें अजून कोणेच करूंक ना आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली केलां म्हणटा तें प्रेसान. हांकां रेकॉग्निशन करपाक आमकां खुबसो हेल्प लागतलो. रामान सांगला ते भाशेन आमी मिडियाचेरूय फॉलो करतले. आमी अशें कितें आसता की थोड्या गांवांनी बाबडे थोडे असलो इनिशिएटीव घेता ते आपूण चडशे फाटींच रावतात आनी अशें कोण आसा गांवांच्या लोकांनी जर आयडेंटिफाय केलें तेंकां आनी आमकां सांगलें जाल्यार एकदम चड बरें जातलें. कित्याक सांग तेंचें बळ तेंची सहानुभूती फुडें काडपाक तांकां एप्रिसिएशन दिवपाक आमकां बरें पडटलें. त्या खातीर सगळ्या लोकां कडेन जरी तुमचे कडेन फॉर्म आमी गुगल फॉर्म्स करतले, मॅन्युअल फॉर्म्स करतले, सोशल मिडियाचेर एडवर्टिजमेंट करतले, पण तरी आसतना खंय कोण चुकत जाल्यार अवश्य तुमी आमकां एप्रोच करा. त्या मनशांची नांवां घेवन आनी तांचें कार्य तेजे वयल्यान आमी तांकां एप्रिसिएशन एक रेकॉग्निशन दिवपाक ल्हानशें तो फूल डे इव्हेंट आसतलो. आनी एज प्रेस as we call it the fourth pillar of our constitution, you all have तुमी एक इतलें बरें कार्य केल्लें आसा आजून पासून मेन स्ट्रीम मिडियान जावं सोशल मिडिया जावं मिडिया जेन्ना तुमी आमकां पळय सहानुभूती दिल्ली आसा, तुमी आमचें कवरेज केल्लें आसा, तुमच्या दरम्यान आमी आख्या संवसाराक पावतात. तरी तुमचो चड कार्य आसतलो. त्या खातीर मागता तुमचे कडेन स्पेशली 14 तारीख जुनाची तुमी विसरूंक शकना आनी रिजर्व करून तुमी प्लीज दवरात, कित्याक आमकां चडांत चड गरज तुमची पडटली. आनी हो अनाउन्समेंट आमी आदींच करता कित्याक आमकां जाय सगळ्या गोंयांत एकठांय जाल्ले. हॉल बरें व्हडलें आसा, येवपाची कसलीच गरज ना. इट वील बी सर्वड वीथ लंच एंड लायट ब्रेकफास्ट. सो लोकांनी फाटी सरपाचें ना, कित्याक इट इज फॉर यू, फॉर गोवा, बाय गोवा एंड गिवन बाय गोवन्स. सो every Goan should make it possible on 14th of June. Please reserve this day so that you all can make it for this function, because besides recognition there would be a lot of awareness also which happens. And unfortunately it is a very good day. The day as a blood donors, जे कोणी आपण सॅक्रिफायस केला पळय तेजे खातीर इट इज अ रायट डे फॉर आयडेंटिफाय देमसेल्फ. दुसरें म्हणजे रोखडीच 14 तारखेच्यान 18 जून 18 जून इज अ अवेरनेस. 18 जून आमचो रेव्होल्युशन डे आनी ह्या दिसा आमी एक बरें रेव्होल्युशन करपाक म्हणून चिंतला. त्या खातीर लोकांचो सहकार्य घेवन आमी हे रेव्होल्युशनाक आमी विसरता. तें एक नॉर्मल फंक्शन कशें करून सरकार पासून उलयता, बट वी वॉन्ट टू अंडरस्टँड दॅट रेव्होल्युशन वील रियली हॅपन एंड वी वॉन्ट टू टेक दीस रेव्होल्युशन टू अ डिफरंट लेवल. दॅट्स वाय वी वॉन्ट टू मेक इट अ बिग सक्सेस. त्या खातीर 14 जून आनी 18 जून 2 दीस तुमी रिजर्व करून दवरचे पडटले. तुमकां आनी एक फावट हांव चडांत चड देव बरें करून म्हणटा आनी संजय बाबाक दोन राव. 14 जुनाक जी आमची राखणदाराची एवॉर्ड सेरेमनी मार्शलान बिग बी हॉलान, तेजेर सांगपाचें म्हणल्यार जी एजिटेशनां हे 4-5 वर्सांक जालीं तितून सक्रीय भाग घेणारे जे गांवांचे लोक आसा. पयलीं कशें आसलें, राखणदार ही संस्था आसली, पूण जेन्ना मोटीव जेन्ना येता कोणाक सपोर्ट करपाक गांवांनी एजिटेशनां जावंक लागलीं आनी सपोर्ट कोणाचो मेळटलो हे आशेन लोक पळयताले गोंयांत. आयज तुमकां मिडिया भावांकूच खबर आसतली की गोंयांत न भुतो केन्नाच आमी पळोवंक नासले गोंयांत. कितले तुमकां आयज गोंयांत नाचचें पडलें, धांवचें पडटा, सुशेग ना तुमकां आयज. इतली एजिटेशनां गोंयांत जाली. आयज जी एजिटेशनां गोंयांत जाली एक आज निर्माण केल्या लोकांनी, तेंचे खरीच आयज कौतूक करपा सारकी गोश्ट आसा. आयज गोंयकारांक जेन्ना गोंय खंय तरी वांकडे दिशेन वचोंक लागले तेन्ना प्रत्येक गांवाचे लोक उबे रावले आनी तांकां आयज फेलिसिटेट करपाची खरीच नितांत गरज आसा. तें काम आमचें आयज गोंयचे राखणदार करता. हेजो एम एकूच आसतलो की 14 तारीख आमी जे एकठांय येतले, प्रत्येक गोंयांत जे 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 लोकांनी एजिटेशन केलां ते आपले गांव राखले
तांकां खंय तरी एकठांय हाडचो हो आमचो पयलो मोटीव आसा. आतां म्हटलें आमी 3 भागांनी आमी एवॉर्ड दितले, पूण म्हाका अशें दिसता हेजे हकदार तुमी आसा मिडिया भाव. कित्याक आयज आमी पळयलें की आमचो जर गांव उबो जर आसा 4 वर्सां झगडोन तेजे प्रत्येक क्रेडीट जें वयता तें तुमकां मिडिया भावांक वयता. आनी तुमी नासले जाल्यार तो गांव आयज उरचो नासलो हें मना पासून म्हाका दिसता. कित्याक प्रत्येक गांवांची ज्यो गोश्टी घडटात त्यो आयज तुमी प्रत्येक गोंयांत पावयतात आनी प्रत्येक गोंयकार आयज अवेर जाल्लो आसा. आनी गोंयकारांक एक घडसाण येयल्ली आसा की आमी एकटे ना, गोंयचे सगळे आमी आयज एकठांय जाल्ले आसा आनी त्या सगळ्या लोकांक आयज एकठांय हाडून एक मोठी संख्येन आमी एक मोठो हातभार गोंया खातीर घातले. हो इनिशिएटीव आयज गोंयच्या राखणदारान घेतलेलो आसा. हांव मागता हेजे 3 भागांनी जे माटयेर आमचे बलिदान दिवून गेले गोंया खातीर, खरेंच तांकां मोग घातलो, तेंचे आमी एवॉर्ड दितले तांकां, तेजे फॅमिली. तशेंच इंडिविज्युअली जे अवेरनेस करतात गोंया खातीर तेंच्या खातीर एक आसतलो. मागीर ग्रूप जे आसा गांवांनी जेणी एक एकवट दाखयलो की बायलां वचून जे मोर्चाक उबे रावले आनी खरेंच तेणे आपलो गांव राखलो, तेंच्या खातीरय आमचो एवॉर्ड आसतलो. आनी जे खरेंच आयज गोंया खातीर उबे रावले तेंच्या खातीर एक एवॉर्ड आसतलो. देव बरें. कितली कॅटेगरी? 3 कॅटेगरी आसा. 3 कॅटेगरीन फर्स्ट कॅटेगरी आसा ती इंडिविज्युअल अवॉर्ड्स. त्या इंडिविज्युअल अवॉर्ड्सान आनी खूब सारे कॅटेगरीज येतल्यो थंयसर. एक्टिविस्ट, मागीर लॉयर्स, मागीर डिफरंट कॅटेगरीज येतल्यो. त्याच्या नंतर मेजर कॅटेगरीज म्हणटा ती इंडिविज्युअल कॅटेगरी, सेकंड इज ग्रूप कॅटेगरी अँड थर्ड इज मार्टर्स कॅटेगरी. सो 3 टायपाच्यो कॅटेगरीज आसतल्यो. वेगळे आसतले. इंडिविज्युअल आसतले, बाकीचे इंडिविज्युअल म्हणल्यार डिफरंट इंडिविज्युअल्स आसतले. ग्रुप्स म्हणल्यार डिफरंट आसतले. एक ग्रूप म्हणल्यार आतां फॉर एग्जांपल मुवमेंटाचो एक ग्रूप आसतलो विलेजीन. मागीर दुसरो म्हणल्यार ग्रूप म्हणल्यार एक सोशल ऑर्गनायझेशन सुद्दां ग्रूप आसता. सो वेगळे ऑर्गनायझेशन्स आसा पळय तांकां एक रिप्रेझेंटेशन मेळटलें. आनी मार्टर्स म्हणल्यार तातूंत जे मनीस आमचे फायटर्स आशिल्ले, ओके, ते आयज आमचे कडेन ना. फॉर एग्जांपल फादर बिस्मार्क, ओके, जुलियो आगियर, ओके, हे जे आसा पळय ती कॅटेगरी त्या पडटली थंयसर. सो प्रत्येक कॅटेगरीत कितले अवॉर्ड? सो टोटल आमी अवॉर्ड्स आहा ते 100 रिकॉग्निशन अवॉर्ड्स आहा टोटल नंबर्स. आनी समज दीस इज 100 नंबर्स वीच वी हॅव आयडेंटिफाय म्हणल्यार लोकेशन केल्ले आसात. पण इन केस समज आमकां दिसलें की एक लायक सम इनक्रीजिंग नंबर्स गरज पडली जाल्यार इट विल बी डेफिनेटली. या एक्झॅक्टली. सो मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, नॉमिनेशन जी आसा पळय आमी लोकां कडेन दिल्लें आसा. लेट पीपल ऑफ गोवा नॉमिनेट. सो द फॉर्म्स वील बी अवेलेबल, ऑनलायन फॉर्म्स वील बी अवेलेबल. वेबसायटाचेर तुका जाय जाल्यार अवेलेबिलिटी आसतली. ओके, प्लस हार्ड कॉपी जंय वॉट्सएप यूज जायना ते हार्ड कॉपी आमी थंयसर पावपाचो प्रयत्न करतलो. फूल डे फंक्शन एवॉर्ड फंक्शन आसून एक अर्देवर 2 वरां करेक्ट. सो मागीर तुमचें फंक्शन कितें आसना? नो, सी आमचें मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, वी वील नॉट भाशणां म्हणल्यार आमी सगळे स्टेजीचेर पळयता. पूण आमी हेतून कितें प्लॅन केल्लो आसा की आमचें प्री लिबरेशन आनी पोस्ट लिबरेशन जो स्ट्रगल आसा पळय ताचेर. कित्याक हो एक्चुली आमी दवरपाचो आशिल्लो 18 जुनाक. 18 जुनाच्या त्या दिसा आमी दवरपाचो आशिल्लो. पूण 18 जून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 18 जून रेवोल्युशन डे आसून तो हॉलिडे ना त्या दिसा. आनी 14 तारखेक तेच्या पयलीं म्हणल्यार आयतार येता. सो सगळ्यांक कन्विनियन्सी जावची आनी सगळ्यांनी येवचें म्हणून आमी तो 14 तारखेक दवरलो आसा. सो आमी जो प्रोग्राम शेड्यूल आमी परत अनाउन्समेंट करतले व्हेरी सून. म्हणल्यार एकदां आमकां सगळे नॉमिनेशन्स आयल्या उपरांत, ओके, वी वील प्लॅन. बिकॉज 100 अवॉर्ड्स इज लायक बेजिकली अ वास्ट खूब व्हडलो टायम आसलो. एकूच दीस जातो. one full day. आणि फुल सिक्वन्स 100 जजिंग कशें केलें? नको. म्हणजे कोणाक दितले पळय See, what judgment is of people of Goa should nominate. We are going to have the nomination forms. जे कॅटेगरीन आहा पळय लोकांक नॉमिनेट करपा लागून फॉर्मां पावतली, ऑनलायनूय पावतली, वेबसायटाचे थ्रू पावतली आनी हार्ड कॉपी पावतली. 100 अवॉर्ड म्हणटले 100 अवॉर्ड्स. आतां कितें आसा तें लिस्ट कशें करतले तुमी काय म्हणटा? सो ऑलरेडी म्हाका दिसता आमी तुमकां प्रेसाचे मातशें दितले आनी ऑलरेडी दिल्ले आसात. आमी
कॅटेगरी केल्ली आसात आनी त्या कॅटेगरीच्या प्रमाणे थंयसर आमी ते फॉर्म्स दिले नॉमिनेशन फॉर्म्स दिले आनी त्या नॉमिनेशन फॉर्म्सान प्रत्येकान आपले आपले नॉमिनेट करपा लागून ग्रूप जो नॉमिनेट करतालो खंयच्या ग्रुपाचें नांव इंडिविज्युअल करतालो खंयच्या इंडिविज्युअल नांव ताचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंय खातीर कितें आहा इन शॉर्ट तेंय बरोवपाक जाय पडटलें सो दीस इज द प्रोसेस आनी आमी हो प्रोसेस म्हाका दिसता बाय एंड ऑफ दीस मंथ ओके सो दॅट वी कॅन प्रिपेर एंड ऑफ दीस मंथ म्हणल्यार बाय another 10 days सॉरी ते आमी नेक्स्ट प्रेस कॉन्फरन्साक आमी डिस्क्लोज करतात पॉलिटिकली आसतले या ते आणि लोकांनी नॉमिनेट करपाक करेक्ट कितले वोट चडवणीची No, he can go. See, I'll tell you what happens is that any person or any individual or any group that has contributed for the betterment of Goa, ज्यांनी गोंयच्या हिता खातीर गोंयच्या लोकां खातीर ते गोंयच्या सैमा खातीर गोंयच्या जागे खातीर ती चळवळ केल्ली आसा तांकां आमी खरेंच विसरोन गेल्ले आसा कोणूय जावं इनफॅक्ट इफ यू गो टू सी इवन इफ इट इज 20-30 years back somebody is there who has contributed for the betterment of Goa and we come to know about him through some people, through some organization, they will be rewarded because कित्याक ते हक्क आसा तांकां गोंयचे ह्या अवॉर्डाचो आनी तांकां विसरलेल्या प्रमाणे आमी आयज पासून आमी थोडे आयडेंटिफाय केल्ले आसात जे पण आतां म्हणटा हालींचे एक्टिविस्ट आसा ते आर विजिबल अशे एक्टिविस्ट थोडे आसा जेंच्यांनी काम केल्लें आसा पूण तेंची रेकग्निशन कांयच ना तेंचो आवाज कांयच ना पूण ते काळोखान अशे बसलेले आसात ते अजून आसात ते जाणटे बसून आसात पूण तेंचो असो जर आमकां लोकांनी आमच्या गांवच्या लोकांनी तेंच्या फ्रेंड्सांनी तेंचें कंट्रिब्युशन गोंया खातीर गोंयच्या हिता खातीर गोंयच्या लोकां खातीर गोंयच्या जमनी खातीर गोंयच्या पर्यावरणा खातीर जें कंट्रिब्युशन तेंचें आमकां जर जाणीव करून दिली जाल्यार तांकां अवश्य आमी सलाम मारतले रेकॉग्निशन करतले एवॉर्ड्स मेळटले इवन पॉलिटिकल मनीस पासून सॉरी पॉलिटिकल मनीस पासून आसतले मरे त्या हेतून कोणूय खंयचे आतां फॉर एग्जांपल डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीनी थोडे एक्टिविस्ट सुद्दां काम करता थोडे NGOs काम करता थोडे सी दीस इज अक्रॉस द पॉलिटिकल लायन्स हांगासर पॉलिटिकल पार्टी खंयची येते ते लिट नाका खंयचो मनीस गोंया खातीर जो कोण काम करता दॅट पर्सन वील बी रिकॉग्नायज अँड दॅट वील बी रिकॉग्नायज बाय द पीपल ऑफ गोवा लोक रिकॉग्नायज लोकांच्या नॉमिनेशन इट्स नॉट वी विल क्रिएट अ कमिटी टू ओनली इन फॅक्ट आयडेंटिफाय दीस म्हणजे हे आयडेंटिफाय करपा लागून गांवांनी मिडियाच्या बाबतींत म्हाका दिसता की मिडियाचो रोल हितून खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता की जाता तितले गांवांनी जे इव्हेंट जाल्ले आसा हाच्या पयलीं मे बी ताचे पयलींचे जे सिनियर आमचे पत्रकार भाव आहा तांकां सुद्दां सजेशन करचें अशें तेंचें सजेशन करचें अशें म्हाका दिसता म्हजो एक अपील आहा आमच्या सगळ्या गोंयकारांक जो गोंयचें बरें करता आनी ते राखणदार जावं सोशल एक्टिविस्ट जावं कितें जावं तांच्यांनी फुडें येवन हाका फूल सपोर्ट करपाचो आनी तुमी जाणून आमीच राखणदारूच करतले सो माय अपील इज टू ईच एंड एवरी गोवन हू लव्स गोवा फॉर द गुडविल ऑफ गोवा that they can contribute in any way they want, as Ramaya said earlier, by sponsoring whatever they want, any item of the program, you know. So that's my appeal, that they should come forward and treat Goa as a place which is going to be for their generations to come. So आमी आमच्या गोंया आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळपाचे आनी एक राखणदार जावन आमी आमचे गोंया सेफ दवरपाचें ही म्हजी मागणी आनी अपील सगळे गोंयकारांक. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं पत्रकार भाव मिडिया सोशल मिडिया आणि एकूच आहे ना काय ना व्हडलें ना चार प्लीज सॉरी देर इज नॉट अ या